जातालें तेन्नाय ऑफर आयली 2009 ऑफर आयली हांव तेन्नाच ऑफर घेवन करतलो आशिल्लो पण तेन्ना केल्यार वेल्यान हांव अजुनूय आमदार उरतलो आशिल्लो घडये मंत्री उरत आशिल्लो घडये आनी कितें सांगूं जायना तेन्नाय स्विच ओव्हर केल्लें जाल्यार आमदार जातलो आशिल्लो आनी परत घडये परत स्विच ओव्हर करून मंत्री आसत आशिल्लो पण ह्या सगळ्या हातूंत कितें मेळटलें आशिल्लें नांव जें आसा एकदां जोडलें तें नांव केन्ना तुका परत मेळचें ना म्हाका आवडत भारतीय जनता पार्टीचो एक सच्चो कार्यकर्तो म्हणून जेन्ना वयर वतलो तेन्ना तांचे वयर जे आमचे जे आसा व्हडले व्हडले मानेस्त सगळे तांचे लायनीन खंय तरी वचून तांकां पांयां हात लावपाक मेळ्ळें जाल्यार खूब पुण्य वाटतलें कारण तांणी ही पार्टी वयर काडटना खुबशे प्रचारक आसा आमचे लेंगो घालून किंवा बोटवो घालून चपाती खावन उपाशी रावन ही पार्टी वयर काडल्या तांणी केन्ना कोणा कडेन कॉर्पोरेशनां मागूं ना तांणी केन्ना कोणा कडेन आमदारकीची तिकेट मागूं ना आनी तांणी केन्ना खंय तरी मुख्यमंत्री जावपाची स्वप्नाय पळोवना पण तांणी हो येदो व्हडलो वड आमच्या खातीर तयार केलो आनी ताजे सावळे नांव आसा म्हणजे ज्या बापायन तुका हातभर लावन वयर काडला ताजे कुस्तार तूं वयर सरता आनी ताजेरूच लात मारपाची इतली बेमानगिरी तरी म्हणजे आमच्या हातून खंयच ना